कलवट पळय is भरपूर पोन्नो कलवट तो अरावंड 30-35 इयर्स आहा, पूण कंडिशन ताजो बरो आहलो. इतले वर्सां गाडी वयताले. आतां काल कालय रातच्यान कालय सांजचे बी लोक येयल्ले म्हाजे कडेन. मागीर तांकां कितें सांगलें, सरपंचाक हांव फोन मारला आनी फाल्यां सकाळीं सरपंच येतलो. आनी तेन्ना सकाळीं बी परत लोक येयल्ले म्हाजे कडेन की इशू व्हडलो आशिल्लो. सकाळीं सरपंचाक परत हांवें फोन मारले, सकाळीं सरपंच 5 मिनटांनी पावलो थंय. आनी बेगीन सरपंचान कितें केलें, इन्स्पेक्शन केलें आनी कोण कोण आसा कन्सर्न पर्सन सेक्रेटरीक आपयलो सायटीर आनी सगळे पोलिसाक बी आपयले आनी सगळे सायट इन्स्पेक्शन दवरली तेन्नाच. त्या टायमार सेक्रेटरीन बी आपलो रिपोर्ट केलो आनी आत्ताच आतां पावले सर आमी सायटीच्यान. आतां एक 15 मिनट जाला पावून हांगा. आनी सरपंचान ऑलरेडी एक लेटर शॉर्ट एक्झिक्युटीव इंजिनियर फातोर्डाक धाडला, एक एक डेप्युटी कलेक्टराक धाडला आनी एक पोलिसाक धाडला. सगळ्यांक इंटिमेट केला की हो जो सिट्युएशन आसा सारको टेन्स आसा, कित्याक तो जो लायफ लायन आसा connecting the old industrial estate and the old petrol pump and Zuari Agro Chemicals. So येदो व्हडलो इशू आसा की ते culvert, unless the people contractors complete the culvert, they cannot continue with the remaining work of laying the gas pipeline. पळय, आयज आमचे जुवारी एरियान ते जे गॅस पायपलायन लेईंग चालू काम चालू आशिल्लें. ओके, तेंच्यांनी परमिशन हाडलें म्हणटा. हांव इवन पंचायत सुद्दां आमी तांकां ब्लेम करना, कितें बंद करपा लावना काम. हांव कितें म्हणटा, तुमी काम करा, सिस्टमॅटिकली करा. तुमी थिंगा पाय गॅस पायपलायन घाला. हांव तांकां कितें परत पयर सुद्दां तांकां आपोवन हिंगा हाडलेलें. तांकां तांकां सांगलें, बाबा तुमी घालता घालता जाल्यार तुमी लोकां कडल्यान म्हाका कंप्लेन येयल्लें नाका. तुमी करा सारकें सिस्टमॅटीक, ओपन करा ट्रेंच, खड्डो मारा, पायप घाला, पॅक करा, रोलर घाला ताजेर आनी फुडें वचा. ओके, ते चालू केलें. हेंच्यांनी कितें केलें, काल थिंगा मेन गटर आशिल्लें म्हणल्यार एक सायडीच्यान इंडस्ट्रियल एरिया, सायडीन फूल आनी ह्या सायडीन लोक रावता आनी ह्या सायडीन लोक रावता, रेजिडेन्शियल एरिया. तेजे मोदी एक गटर आशिल्लें. सगळें ते उदक सगळें, पावसा उदक सगळें सकयल्यान गटर सकयल्यान, म्हणजे एक ब्रीज टायप आशिल्लें, सकयल्यान भायर सरतालें. हेंच्यांनी कितें केलें, ब्रिजाचे एक सायडूच मोडून उडयला. आपल्या पायपलायना लागून ब्रिजाचे एक सायड मोडून उडयला. हांव कितें म्हणटा, ते ते ब्रिजा वयल्यान around something 140 tons गाडी वयता, 20 टन, कितले ते हेवी गाडयो ते ते ब्रिजा वयल्यान वयता. सपोज फाल्यां ते एक एक पांय ना, एक पांय, एक ब्रिजाचे एक सायडीचे पांयच ना, एक पांय मोडून उडयला तुमी. सपोज कितें थिंगा व्हडले गाडी वयतना गाडी कितें पडले, गाडी कितें जालें, व्हडले इशू जाले, लोकां लोक कितले लोक रावता सायडीन. आं, सायडीन लोक कितले रावता, तांकां त्रास जातले. फाल्यां लास्टाक ब्लेम कोणाक करतलो? पंचायतीक ब्लेम करतलो, सरपंचाक ब्लेम करतलो. तेका लागून आमकां मॉर्निंग येना ना, आमकां न्यूज येयला, आमी थिंगा पावले. थिंगा आमकां पंच मेंबरान म्हाका इन्फॉर्म केलें. आमी थिंगा गेले जाल्यार अशें करून दवरलेलें सगळें. हांव तेंचे कडेन एकूच सांगता, सपोज तुमी हें करना, आमी तुमकां काम करपाक दिना. लोकांचें ऑब्जेक्शन आहा. तुमी काम करा, आमी तुमचें काम पायपलायन घालपाक आमी स्टॉप करना. आमी हांव कितें म्हणटा आतां तांकां, हांव सगळे ऑथॉरिटीक लेटर केला आतां, पुलीस डिपार्टमेंटाक केला, कलेक्टराक केला, इवन पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटाक लेटर केल्लें. हांव कितें म्हणटा, तुमी कशें ब्रीज कशें आशिल्लें पळय तशें म्हाका जाल्लें थिंगा केल्लें जाय. फाल्यां एक कसलेय इन्सिडंट जाल्यार we are not responsible. फाल्यां कितें करपाक आमकां नाका. आमी लोकां लागून येयल्ल्या लोक, लोकांक आमकां एक एज अ सरपंच म्हणून गांवा लागून काम करता. I want the benefit of the people. I am not working for my benefit of myself, I am working for the people. हांव एकूच सांगता तांकां, कॉन्ट्रॅक्टर आसूं, खंयची कंपनी आसूं, ते जे हिशोबान तुमी ते मोडले ते सारके आमकां ब्रीज करून दी आनी कांय ना. नाल्यार आमी काम स्टॉप केल्लें. लोकांचे इशू आहा थिंगा आनी टोटली काम थिंगा स्टॉप करून दी. फोन लागलो.